दोनां भितर घर में आज 1.5-2 वर्स जाले आमी ह्या बंडाऱ्याच्या नावाचेर आमी आतां लढो मारतात. हे 1.5-2 वर्सां आमी RTI पेपर कलेक्ट कर म्हणात किंवा CMाक मेळपा म्हणात, गणेश गांवकार आमचे आमदारा म्हणात, सुभाष फळदेसाय म्हणात किंवा काब्राल म्हणात, हेंकां सगळ्यांक जेन्ना आमी मेवळे आनी तांकां सांगलें डिटेल्स सांगली बाबा हो तुमचो जो बंधार म्हणटा पळय हो एक मिरामार पुरती ना, तर हो 3 मतदारसंघाचे जे किनारपट्टीचे जे आमची शेतां भाटां आसा ते देवळां आसा, घरां आसा, देवास्थान वाळवंट आसा, संगमेश्वर देवूळ आसा, पुरुश महाराजचें देवूळ आसा, तशें आमचें अस्थिक सर्जन आसा, सरान सांगले कडेन आसा सगळें आतां. तशेंच कितलेशे आमचे ते विशयाचे नजी पाटीने आसात ते बुडटले आनी कशे प्रमाणान बुडटले आनी कशें आहा आनी तुमी जे करपा सोदता करता ते चुकीचे ते कशे पद्दतीन चुकीचे करतात हें सांगलें. बरें तेंचे ते टॅक्निशियन इंजिनियर कोण आसा पळय WRD तेंचे फुड्या वचून गेले आनी तांकां सांगलें आमी तुमी जें करतात हें बरोबर ना आनी हें चुकीचें कशें सांगलें तें डिटेल्स तांकां सांगले कडेन आसा. तुमी फक्त सरावंडींग कित्याचेर अभ्यास केलो ना बाबा कितली लाख जमीन तितून पाण्या खाली वतली, कितली घरां पडटली, कितली भाटां पडटली हेजेर तुमी अभ्यास करना, फक्त उदक हाडपाचें आनी तुमी तें हें करपाचें हो आसा. तेन्ना हें सगळें तांकां आमी समजोन सांगून पसून तें जेन्ना आमकां आयकना जबरदस्तीन काम तेणें चालू केलें तेन्ना आमी तें काम हाडायलें आनी मागीर धरणे आंदोलनाक बसले. आमी एक दीस 2 आठवडे 15 दीस जाले कोणी येयना, कांय करना तेन्ना मागीर आमकां पूण आमकां ते आमकां एक प्रोत्साहन मेळोन जालें की विजय सरान आमकां येवन आमचें प्रोत्साहीत केलें, आमकां सपोर्ट केलो आमकां. बाकी जे कांय ऑपोजिशन पार्टीचे तेणी आमकां हें केलें तें एक प्रोत्साहन जालें आनी ते वेजीचेर म्हणजे आतां हें कशेंच आमकां आयकोपा ना, कांय हें करपा ना. तेन्ना मागीर आमी एक अशी स्टेप घेतली की कितें तरी करपाक जाय, कितें आमी कोणाकूय सांगूं ना. हरशीं आमी कितें जालें अशें विजय सर सारकें कोणाक आमी एडवायस कितें करताले पूण हेजेर आमी कितें केलें सगळें सस्पेंड दवरलें, सगळें सस्पेंड कोणाक हें करना. आनी सडनली आनी दुसरी गोश्ट आमी जाल्यार म्हणटा चुकी केली ना अशें म्हणटा कित्याक आमी कांय चुकी करना. जेन्ना CM सांगता जेन्ना फाटलें जेन्ना ते आमचे पणजेक जें आंदोलन जालें तेन्ना तेणें सांगलां तुमी अशें लोकांचे बंगल्यार मोर्चा काडून रस्त्यांनी चळवळी करून आनी हें करून तुमचे प्रश्न सुटपा ना. तुमचे प्रश्न सुटता जाल्यार योग्य त्या जाग्यार सरकाराचे योग्य ते जागे आसात त्या जाग्यार या तुमी. आमी योग्य त्या जाग्यारच गेले आनी आमचे प्रश्न आमी मांडला. आमी कांय करूना, आमी कितें गुंद करूना, कांय करूना आमी. तुवें म्हणलें तुवें गेले उतर आमी तें हें केलां, तुवें जें सांगलां तुमी योग्य त्या जाग्यार आनी तुमचे प्रश्न मांडात. आमी थंयच प्रश्न आमी तुमचे फुड्यान मांडले आनी आमी कांय गुंद करूना. आनी दुसरो आतां तूं जें कितें म्हणटा पळय की आमी जे अतिरेकी जे म्हणटा ते आमकां लेबल मारलो पळय, जर आमचे सारके आमी तर अतिरेकी जाय. आज गोंयभर जे तुमी आतां बेकायदेशीर आतां ते प्रोजेक्ट लोक हिताचे विरोधीचे तुमी प्रोजेक्ट हाडटात, लोकांक माथ्यार लागतात. आज गोंयभर लोक चाळून उठल्यात. आतां हें कोण हेय अतिरेकी जाले म्हणजे आज गोंयाभर तुमचे विरोध जर लढटात जाल्यार अतिरेकी तुमकां जाय तशें करून तुमकां मनमानी करून तर गोंयच्या लोकांक दिले जायत तुमी आमी बरें आनी आमी तुमकां विरोध केला आमी अतिरेकी. आनी जो आतां सुभाष शिरोडकरान जो एक स्टेटमेंट काल काडलो सरान तांकां विचारलें पळय उदकाचें डायरेक्ट ताका क्रॉस केलें सरान तांकां विचारलें ना तेणें सांगलें कितें हो उदक सामको लोक तेणें कशें काल भावनेन काडून उलयलें पळय सांगता मनीस पूण कितले डोंग्यान कितले नाटक आसता पळया की आपूण हें उदक लोकांक व्हरता म्हणून. पूण जेन्ना तेजेर आमी अभ्यास केलो हे बंधाऱ्याचेर आमी अभ्यास केलो आनी तीच माहिती आमी आमकां विजय सरा पासून दिले कडेन आसा तेणेंय बी तेजेर अभ्यास केला आनी तेजेर ताणें काम प्रश्न विचारले कडेन आसा तांकां. जेन्ना आमी जेन्ना अभ्यास केलो तितून एक थेंब बसून तो कोण हांव आतां शिरोडे लोकांक सांगूंक सोदतां बाबा जो तुमचो जो आतां WRD मिनिस्टर आसता तो पळय तुमच्या नांवान जो पळय उदकाचो जो प्रचार करता उदक तुमकां म्हणटा तितून बाबा तुमकां एक थेंब बसून ना तुमकां. जो उदक आसा तें आतां पळय म्हळ्यार सारकें थंयसर वयली माटी म्हणजे व्हडले हें करून केलां आडान दवरलें पळय थंयसर थंय कितें तर तो प्रोजेक्ट हाडटा आनी थंयची तर फॅक्टरी हितून येना. आनी तूं तर इतलें 60 MLT इतली लाख उदक तूं तर शिरोड्या लोकांक पिवपाक व्हरता हें न्हंयचे डायरेक्ट काडून तुवें तें सांठोवपाची खंय कॅपेसिटी तुजी आसा 60 MLT उदक सांठोवपाची खंय तुवें कितें टाकी बांदून दवरली तुवें बरें तितलें तें फिल्टर करून लोकांक दिवपाक तुवें प्लांट बांदला कांयच ना. तूं पायप घालता आनी तें डायरेक्ट उदक व्हरता हेजोर तें खंय तरी लोकांनी खंय तरी प्लांटाक हें व्हरता हें सिद्ध जाता.
आनी आतां हांव तर ते आमच्या आमदाराचे ना तेणें म्हणटा ते आतां ते साहेबान सांगले कडेन आसा की तेणें पूर्ण अभ्यास केले कडेन तुवें तर इतलो अभ्यास केला तेजेर तुका सगळें खबर आसा जाल्यार इतले दीस आतां देड 2 वर्स जालीं त्या शिवाय आतां 20-25-26 दीस जाले आतां आमकां जाल्यार एक दीस तुका टायम मेळना बाबा येवन ते आमकां सांगपाक हेजेर आपण अभ्यास केला तुका आमकां त्रास ना तूं आमकां सांगना पण हेचो अर्थ असो जालो की हें जें आतां पळय जें सरकार आसा तें लोकहिता विरोधीच चलपाक लागला आज तुमी म्हणटा जर आतां एसेंब्ली सारके ते लोकहिताचे लोकां विशयाचे बरे करपाचे जर विशय आसा जाल्यार हे विशय घे आनी सॉल्व करा लोकांक नाका आनी सॉल्व करा. पळय आमी लास्ट 2 वर्स जाले ही लढाई मारता बंधाऱ्याची. तो बंधारो 400 कोटीचो जावन आसा आनी तो जेन्ना आमी तितून स्टडी केली ते बंधाऱ्याक सगळे इलिगलिटीज आशिल्ले तेंचे कडेन कसली परमिशन नाशिल्ली आनी जे आमी RTI घालताले तेजे आजून पर्यंत टील डेट आमकां डॉक्युमेंट्स मेळना गव्हर्मेंट आमकां दिवपाक रेडीच ना कित्याक तेणी आमी रिप्लाय केला जे आमगे मेन आशिल्ले डॉक्युमेंट्स आमचे कडेन सगळे आसा सगळे एविडन्स आसा तो तेणी आमकां केन्नाच दिले ना म्हणून लास्ट कितें जालें तेणी फर्स्ट टायम तेणी चालू केलो 2 वर्स पयलीं तेन्ना तेंचो आमी बंद उडयलो तेंकां सांगलें रिक्वेस्ट केलें लोकां प्रेजेंटेशन ताका लोकां विश्वासाक घे आनी हें करा म्हणून कित्याक आमचे थंय भाटां आसा देवळां आसा बाकीचे घरां आसा सगळें आसा सो जेन्ना आमी तें सगळें स्टडी केलें जाल्यार हे मॅक्झिमम जागा बुडपाची आतां कोणा जागा बुडटली खंयची जागा बुडटली तुमी सांगात न्हू लोकांक कसली जागा बुडटली ती थंय आमचे गणपती विसर्जन आसा अशे खूब इशू जाले मागीर आमी ते आतां 2 वर्सान लास्ट फ्रस्ट्रेट जावन आमी ते आंदोलनाक बसले कित्याक तेणी चालू केलें सकयल गणपाचें आमगेले हितून आमचे देवस्थाना हितून सो तेणी आतां कितें केलां NOC एकट्याले घेतल्या चौगुले म्हणटा ती कंपनीची आनी खणटा बोलते कडेन तेंकां तें पसून खबर ना खंयचे पण खंयचे तूं आपूण आमी खणटात आनी कितें सो हे सगळें आमी हे करूनच मागीर सगळें कितें म्हणटा तें फ्रस्ट्रेट जावन मागीर आमी आंदोलनाक बसले आतां कशें आसा आमदार येवपाक जाय आमदार येयंकच ना आमचो गणेश भाऊ आसा तो येयंकच ना आमी कितें करपाचें लास्ट मागीर आमकां हो स्टेप घेवपा पडलो की आमकां आमचे हितून विधानसभे वचून तें आमकां हें मांडपाक पडलें सो हितून तशें आमी कितें प्रॉपर्टी डॅमेज करपा ना आनी कसलें एक वायलंट करपाक आमी गेले नाशिल्ले. तुम्ही एक भाजपाचे कार्यकर्ते खबर आसा आमी कोणा कार्यकर्ते कशें कितें आसता आमी ओपनली रावले कडेन आसा आमी खंय पयलीं केन्ना केलें ना खंय रावल्या त्या कान रावल्या आनी सांज दिन रावले कडेन आसा पूण एक खरें वायट दिसलें काल सीएमान पसून एक तो वर्ड यूज केलो टेररिस्ट म्हणून मेंटेलिटीचे लोक म्हणून सो हें आयकोपाक खरें वायट दिसलें कित्याक आमी थंय कितें गन घेवन गेले नाशिल्ले कितें बॉम्ब घेवन गेले नाशिल्ले आमी एक खाली पेपर घेवन गेल्लो आनी तो दाखयला एक 2 मिनटां दाखयला आनी आमकां मागीर भायर काडलें. आता इतलें जावन आतां आंदोलन जो पर्यंत आमकां बंधारो स्क्रॅप जायना आमकां तेंगेलें प्रेजेंटेशन नाका म्हणून आमी ऑलरेडी तेंकां सगळे आर्ट डिपार्टमेंटाक इन्क्लुडींग सीएमा पसून आमी लेटर रिटर्न दिले कडेन आसा की आमकां हें तुमगे प्रेजेंटेशन नाका आनी कांयच नाका म्हणून आनी तुमचे बाकीचे कसलो प्रोजेक्ट आसा तो थंय नाकाच म्हणून WITचे कित्याक WITचे आमकां विश्वास ना कित्याक तेणी पयलीं आमकां सांगलें 30 MLD म्हणून मागीर 50 म्हणून सांगलें आनी पयर तेणी आमी लेटर केला 60 MLD म्हणून हो कोटी कितलो आशिल्लो कोटीचो जो तेजो कॉस्ट आशिल्लो 280 आशिल्लो मागीर थोड्या दिसांनी आयकलें सरान जेन्ना तितून स्टडी केली तो 400 कोटी म्हणून म्हणजे हे सगळे फ्रॉड आसले कडेन आनी आमकां तेंचेर विश्वास उरले ना WITचे कित्याक ते फाल्यां कितेंय करूं शकता थंय सो आमकां जो पर्यंत हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जायना टोटली तो पर्यंत आमी फाटीं सरपाना कित्याक हेचे पयलीं आमी फर्स्ट टायम जेन्ना गेल्ले प्रोजेक्ट हो बंद जालो तेन्ना आमकां मिनिस्टरान एश्युरन्स दिल्लें की हो प्रोजेक्ट म्हणटा तो मिरवागांत जावपाच ना आनी तेणी सातेरी देवाच्यान घेवन शपथ घेवन सांगले कडेन आसा आनी तो प्रोजेक्ट थंय बसना हेंय तेणें सांगले कडेन आसा तेन्ना आमी कितें जालें एक ट्रस्ट आशिल्लो आनी एक वरली आयकलें आनी आमी थंय त्रासां पडले सेकेंड टायमूच तेंच जालें आतां थर्ड टायम जाल्यार आमी ना आमी जो पर्यंत आमकां स्क्रॅप लेटर मेळना तो पर्यंत आमी थंयच्या आंदोलनार उठपाना आनी हांव गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करता की तुमी जाता तितले बेगीन हो स्क्रॅप करात आनी हें सगळें काबार करून उडयात. सुभाषान सातेरी शपथ घेवन सांगलेली हो प्रोजेक्ट म्हणटा मिरवांगा येवपाना म्हणून आमी गेल्ले आमचो एक फोंडण्याचो गांव आसा फोंडण्याचो एक गांव आसा आमी एक 10 जाण आसा तुमी कोणाक विचारपाक शकता फोंडल्या म्हणटे तितून हांव गेल्लो ताका विचारलें सर हो प्रोजेक्ट तुमी कॅन्सल केलो न्हू हो शिफ्ट कित्याक केलो तेणी सांगलेलो हो जो प्रोजेक्ट आतां जो एक्जिस्टींग चालू आसा थंय म्हणपाक एलिमेंट बसना सगळे आशिल्ले CA आशिल्ले तेंगे सगळे इंजिनियर्स आशिल्ले सगळे ऑफिसर आशिल्ले. कोणी शपथ घेतलेली सुभाष शिरोडकरान सुभाष शिरोडकर देवा कडेन उलोवंक लागलो हय तेणी शपथ घेवन सांगलो मिरवागा म्हणटा तो प्रोजेक्ट येना म्हणून तुमी कोणाक विचारपाक शकता आमगे गांवचे हांव तुमी दिता थंय कोण कोण गेले ते हांव सांगता न्ही ते देवा शपथ घेतली म्हणटकीर कोणाकच बिलीव जाता न्हू आनी हें जावन पूण आमगे ती ग्रेट मिस्टेक जाली की आमी ते इन रिटर्न घेतला म्हणून पयर आमी तशेंच WIT मोर्चा घेवन गेले आमी चिंतूनच गेल्ले कितें आसा तें रिटर्नूच घेवन येता म्हणून सो तेणी रिटर्न आमी ते खड्डीचे मारलेले इलिगल 2 कडेन आनी आतां जो एक्जिस्टींग आसा ते दोनूय पुरोवपाचे तेणी आमकां रिटर्न दिले कडेन आसा केन्ना दिल्ले लास्ट मंडे
आयज एक वीक जावन गेलो तेंगे हाजो पत्तोच ना. फोन केल्यार सांगता कोण हो आयकना कोण तो आयकना असली सगळी काणी सांगत आसा. आतां हें करपाचें कितें आमी रिटर्न दिवन समज तुमी आमकां हें करना जर तुमचें काम हें करिना जाल्यार कितें करपाचें. ओके. जेन्ना ते बेल एप्लाय कर हांवें ताका सांगिल्लें की आसूं म्हणून कितें हांगा लोक स्ट्रायकार बशिल्ले हांगा पुलीस स्टेशनाचेर लोक रातचे बशिल्ले तांकां सगळ्यांक बायलांक बिलांक त्रास जावचो न्ही म्हणून तांकां बेल घाल म्हणिल्ली. तेन्ना आमचो IAS ऑफिसर कलेक्टर आनी डेप्युटी कलेक्टर दोनूय IAS ऑफिसर आहा हे नाच जाले बेपत्ता आनी जे आमी काडपाचे आहा बायोडेटा सगळो भायर. जेन्ना बर्च ट्रेजेडी जाल्ली तेन्ना कोणाचो रोल कितें आशिल्लो कोण खंयच्या ऑफिसरान कशें भायर सोडले हें सगळें आतां एसेंब्लीन हांव काडपाचो आहा. कित्याक गोंयकार जेन्ना 4 जाण 27 दीस जाले सरकार जागो जायना सरकाराचें फक्त एटेन्शन ड्रॉ करपा खातीर एक सिंबॉलीक एक्शन करता. कितें घाल ताणी पेपर कसो उडयला प्रशांतान पेपर उडयले ताणी फक्त हें अशें धरलां इतलेंच आमकां न्याय दिया म्हणून. न्याय कसलो की येवन आमचे कडेन उलया इतलें पासून सरकार करपाक तयार ना. आनी मंत्री सारको रागार मुखेलमंत्र्यान स्पिकराचे रोल आपल्यान घेतलो. हावज इज अंडर द स्पिकर हाका भितर उडय मुखेलमंत्र्यान सांगप न्ही तें. पूण हें सगळें ताणें दाखयलें खरें रूप दिसलें तांचें की एक ऑप्रेसीव रिजीम होस्टायल टू द पीपल आयकुपाक तयार ना लोकांचें. हें सगळें रूप ताणें दाखोवन दिलें. आनी ते कितें मागतात ते मागतात की आपलो जागो जंय हस्ती विसर्जन जाता तो जागो राखून दवरचो आपलें देवूळ राखून दवरचें गणपती विसर्जन जाता तें राखून दवरचें. हें सगळें आमचे हिंदू धार्मीक विधी ह्यो राखपा खातीर ते म्हाका डिमांड करतात. आनी गांव एक आहा बरोबर वॉलंटरीली सारकें स्पॉन्टेनियसली सावड्डे बंद जाले हांगा लोक आयले आनी पुलीस स्टेशनाचेर बसले. हें सगळें जावन सरकाराक कितें दिसता की हें भायर येवपाक जायना. सरकार इन्सुलेट करूंक सोदता सॅनिटायज करूंक सोदता. सॅनिटायज करून जावचें ना. डिस्कशन जावंक जाय. ड्रिंकींग वॉटर प्रोजेक्ट जाल्यार ड्रिंकींग वॉटर कोणाक तें उदक वतलें सांगा बरें तांकां. तुमी सांगनासतना केन्ना वयना पंच येवन आपल्याक मेळप. पंच तुमच्या पक्षाचो पंच लोकां बरोबर ना आतां. तो पंचाक सांग फाल्यां उबो राव म्हणून इलेक्शनाक थंय पळोवया खंयचे कोण मतां मारता ते नाका. सो अशी परिस्थिती ना. पूण BJPक संवय कितें जाल्या की ओपोजिशनूच ना म्हणटा. हांव तांकां सांगूंक सोदतालें एक की ओपोजिशन गोंयांत जितें आहा आनी हिंदू लोक म्हणटा तांकां तुमच्यात ग्रांटेड घेवंक जायना. आमी बी हिंदू आनी आमचे बरोबर हिंदू लोक आहा. आनीक सावड्डे मतदारसंघात नाल्ल म्हणटा तो लोकांक वळखीचो आहा श्रीफळटे हाजे पयलीं यश नाल्लाक मेळिल्लें आहा. सो आतां सावड्डे मतदारसंघात आमी इंट्रस्ट घेतले आनी हो इशूच न्ही आनी कितले इशू तांचे आहा थंय सामके सगळे इशूचेर आमचें एटेन्शन आतां आसतलें आनी लोकांक न्याय मेळपाक जाय. ही दादागिरी म्हणटा ती चलची ना. आनी हें क्लियर कटी मॅसेज आहा. तांचें हांव अभिनंदन करता. तांकां त्रास पडलो पूण तांणी आपले ते सरेंडर जाले ना. तांणी बेल घेतली ना. ते पर्सनल बॉन्डाचेर सुटिल्ले आहा आनी तांणी आपली ठाम मुद्दो दवरला की आमी जें कितें केलां तातूंत आमकां अपॉलॉजेटीक कांय जावपाची गरज ना. आमी अतिरेकी न्ही. आमी हाजे पयलीं BJPचे बूथ एजंट आशिल्ले बूथ लिडर आसले बूथ कितें म्हणटात ते अध्यक्ष आशिल्ले ते आतां ओवरनायट अतिरेकी जावंक शकना. हें तांणी सांगिल्लें आहा. आनी हांवें तुमकां हिस्ट्री सांगल्या खंय खंय हें जालां. इवन पर्रीकाराचे त्या टायमार हें जाल्लें आसा. चर्चिलान केल्लें आहा आनीक मार्क्स स्कॅन्डलाक प्रशांत नायकान आनी रॉडनी पेरेरान केल्लें आहा. काल एक विजय बाबू इतलें एग्रेसीव जावपाक कितें कारण सावड्डेच्या CM आमदारान काल एक स्टेटमेंट दिलो की आपल्याक ह्या बंदाऱ्या बद्दल फूल डिटेल आसा आनी आपल्याक चड खबर आसा आनी तें तुजे कडेन दवरप हें कितें एग्जामीक बसपाचें ना. खबर आहा जाल्यार उलय म्हणून. लोक जर हें सादें वस्त न्ही. लोक जर प्रोटेस्ट करता तूं थंय यो लोकांचें आयक कितें तें आनी तुका जर चड खबर आहा जाल्यार सांग उलय. कोणें हाडयला कोणें आनी आमकां खंयची खाज रे जालें आनी आमी गेले अशें कांय ना. तें कोण येना लोकांनी आमकां आपयल्या म्हणून आमी गेले थंय. आमी थंय सोदूंक वचूंक ना कुफजाव करपाक. लोकांनी आपयल्या तुमी कॅर करना लोकांक. तुमकां कितें तरी पडलां आसतलें
आनी ताजे खातीर तुमी तुमकां लोकांचें पडूंक ना, तुमकां आनी खंयचो इंट्रस्ट चड आहा, नाजाल्यार लोकांचे इश्यू लोक एजिटेट करता तुमी वचना कित्याक आसूंक शकता. पळय हांवूय राजकारणान आहा की तुका पर्टिक्युलर कोण मनशाची एलर्जी आहा, पूण जेन्ना पब्लीक इश्यू जाता, जेन्ना दुसरे पक्ष येवपाक लागतात, तेन्ना गांव एक जाता, इतलें आसूनय तुमी तांकां लिगार करना, म्हळ्यार तें जावंकूच ना. तें नाच अशें म्हणून तुमी करतात तेन्ना नॅचरल रिएक्शन जातलें न्ही. आसूंक शकता की आमदाराक ह्या प्रश्नाचेर म्हायती आमचे परस चड आहा, आसूंक शकता, पूण ती म्हायती घेवन बसून कसो फायदो? लोकां कडेन उलोवंक जाय, म्हायती आमकांय सांगूंक जाय की बाबा हें तुमी सांगता तें चूक, सांगा मरे तुमी तें. आनी हें सगळें देवूळ बुडोवन हस्ती विसर्जन करता तें बंद करून, गणपतीचें विसर्जन करता तें बंद करून, हें सगळें बंद करून जर बरें जावपाचें आहा तें सांगा मरे तें कशें बरें जाता तें सांगूंक नाका तें सांगनासतना कशें कळपाचें. RTI घालप तुजें तो मनांत कितें आहा तें आमकां घडचें म्हणून, हें कितें टेक ओवर म्हणटे उतर सारकें टेक ओवर म्हणटी कंपनी टेक ओवर. आमचो पूर्ण पाठिंबो तांकां आसा आनी तांची जेन्युइन ग्रिवन्सीस आहा. म्हाका इतलें वचून दिसता की बरे एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट तांकां गायड करतात, तांकां अभिजीत प्रभुदेसाय असलो मनीस ताणें पूर्णपणान हो इशू शिकिल्लो आहा. तांकां म्हाका दिसता जस्टीस फेर्दी निर्मेलान हे इशून इंट्रस्ट घेवचो, कित्याक इशू जेन्युइन आहा आनी जे 10 चार्टर ऑफ डिमांड्स आहा तातूंत वचून बसता हो. इट इज एनवायरमेंटली डिस्ट्रक्टीव प्रोजेक्ट meant to disturb the socio-cultural and religious sentiments of the people. हें जाता, हें क्लियर कट तातूंत येता. सो म्हजो उलो आहा जस्टीस फेर्दी निर्मेलान की तांणी हो इशू हातांत घेवचो, कित्याक राजकारणी जेन्ना भितर पडटा तेन्ना तातूंत राजकारण आहा म्हणटा. पब्लिकाक आमी सपोर्ट करतलेच, आमी पॉलिटिशियनूच आनी आमी पॉलिटिक्स करपाक आसाच, पुणून genuinity of the issue is when people who are above politics take over this issue. आनी अशे इशू तांणी घेवंक जाय अशें म्हाका दिसता. आनी तांकां क्रेडिबिलिटी चड आहा राजकारण्या परस. पळय बाबा लोकांक म्हणला तें सगळें आयकलां तुमी. बेजिकली तो सांगूंक सोदतालो की आज क्रेडिबिलिटी क्रायसीस राजकारणान आयिल्ली आहा. कोण खंय आहा तें कळना, कोण कोणाक सेट जाला तो कळना. आनी ताजे खातीर मुखेलमंत्री पसूनचो असो नॉर्मली सारको थंडपणान सगळे इश्यूज हाताळटा ताजें आज काल दुसरेंच रूप दिश्टी पडलें आनी तें रूप वॉज टेकिंग ओवर द रँक्स ऑफ द स्पिकर. हावजान स्पिकर इज सुप्रीम. हाजे पयलीं आमचो मुखेलमंत्री स्पिकर जाल्लो, ताका खबर आसूंक जाय आशिल्ली की मुखेलमंत्र्याक हाका भितर उडयतले हे उडय, दीस इज नॉट हीज पावर्स, दीज आर पावर्स ऑफ द स्पिकर. एंड ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हॅज बीन स्पिकर बिफोर. मे बी ताका ती सिच्युएशन येवंक ना. एक हांव मानता की जें कितें केलां तें अनकन्वेन्शनल आशिल्लें, पूण अनकन्वेन्शनल करपाची पाळी कित्याक येता? कित्याक कंप्लीट तुमी ताका निग्लेक्ट करता. तें आसून लोक नाच म्हणटात तुमी. म्हळ्यार मिरा बाग म्हणटा तो इश्यू ताजेर उलोवपाक तयार ना कोण. आनी एजिटेट करता ते लोक कितें पिशे. काल सावथ गोंयचो MP तोय लोक प्रतिनिधी, ताकाय लोकांनी मतां मारिल्लीं आहा तेंची. ताणें थंय येवन पार्टिसिपेट जाल्लो आहा, ताका वालोर दिवंक जाय. खूब पॉलिटिकल पार्टीचे लिडर, आम आदमी पार्टीचो स्टेट प्रेसिडेंट वाल्मिकी नायक, ताणें भितर घातला, अमित पाटकार, सगळे भितर सरले. इट्स नॉट अबाउट टेकिंग ओवर, इट इज अबाउट फुल्ली बॅकिंग द एज्युकेशन अँड सीइंग दॅट जस्टीस इज डन. And for justice to be done, I call upon Justice Ferdinand Nobel also to take interest in this. ओके. सरकारान आपले खरें रूप दाखोवन दिलें काल की सरकार एक सालाजारशाही ह्या विवा पोर्तुगालाचो एलर्जी आहा, पूण सालाजार जे भशेन वागतालो ते भशेन सरकार वागूंक लागला हें सरकारान दाखोवन दिलें.
मोहनदासान आतां तुमकां सांगलां प्रिसिडन्स कितले आहा ते आमकां खूब जाणांनी सांगलां की प्रशांत नाईक जो आमच्या पक्षान आहा ताणें आनी रॉडनी फेर्नांडीस आनी रॉडनी पेरेरा म्हणटा ताणें भट्टा कमिशन रिपोर्ट म्हळ्यार मार्क्स स्कॅन्डलाक तो रिपोर्ट मेळनासलो म्हणून पत्रकां उडयलेली. मुख्यमंत्री प्रताप सिंग राणे आशिल्लो. ताजे मागीर कोंकणी एज्युकेशनाक चर्चील उबो रावलो आनी जेन्ना खलपान ताका विचारलें मुख्यमंत्र्याक राणेक की हो चर्चील खंय आहा तो कित्याक मेळना ताणें सांगलें आपल्यान आर्मी घाल्या नेवी घाल्या आपल्यान इतले पुलीस घाले हें घाले आनी तो आमकां मेळना म्हणून तो चर्चील थंय उबो रावन सांगना पळय स्पिकर सर आपूण आसा हें जाल्लें आहा हो प्रेसिडंट आहा. तिसरें मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन म्हळ्यार इंग्लीश वाय कोंकणी जाय मायभास जाय ह्या मंगळाचे लिडरशिपीच्या अंडर हे एज्युकेशनाक असोच बोवाळ जाल्लो. तो BJP आपल्याक कांय खबर नाशिल्ले भशेन वागप ना आनी सुदिनाक 27 वर्सांची सिलेक्टीव एमनेजिया जी जाल्या म्हणजे ताका विसर पडटा. ह्यो वस्तू विसरलो तो दुसऱ्यो सगळ्यो यादी येता अशें जावंक जायना. आनी गांवचें जें बंधाऱ्याचें आंदोलन आसा 25 दीस कंप्लीट जालां. सरकार दखल घेयना, डिपार्टमेंट येवन वासपूस करना उगलवाडी म्हणून आमचे सिनियर आपा नायक, युवा नेतृत्व आतांच उलोवपी उपेंद्र नायक, तशेंच सागर नायक उर्फ हेमंत, तशेंच उमेश नायक हे हो मिराबागचो बंधाऱ्याचो विशय घेवन विधानसभेक पावले आनी आयज ह्या विशयाचेर आमी जेन्ना गोवा फॉर्वर्ड पार्टी प्रमुख विजय सरा कडेन मेळ्ळे तेन्ना विजय सरान ताबडतोब मिराबागाक व्हिजीट दिली आनी सविस्तर जें कितें ह्या बंधाऱ्याचो 3 मतदारसंघाक सांगे, सावड्डे, कुडचडे ह्या मतदारसंघाक सायड इफेक्ट कितें आहा तें सगळें जाणून घेतलें आनी जाणून घेवन योग्य मार्गदर्शन केलें. खरेंच बरें दिसता गोंयचे जी लोकशाही राखपा खातीर विजय सरान वावुरता. खरेंच सॅल्यूट. आयज पळयता जे गोंयांत 2022 साकून जे मुद्दे आसा, जे संविधानाक दवरून फुडें वचपाचे मुद्दे आसा, आयज आमी पळयता विशय जो आसा हो सावड्डे मतदारसंघ आमदाराचो. आमदारा हो गोंय राज्याच्या एसेंब्लीचो स्पिकर आसा आनी स्पिकरान म्हटलां आपल्याक सगळें खबर आसा, आपल्याक सांगपाची गरज ना. म्हणजे कितें खबर आसा? 4 वर्सां जालीं तुका समज सगळें खबर आसा, विशय चालीक लाय. आतां विशय आसा बंधाऱ्याचो, हो मेजर विशय आसा सावड्डे मतदारसंघाचो. आतां दुसरो विशय सावड्डे मतदारसंघाचो मोले पंचायती फळसकट्टा गांवांत एक ट्रिटमेंट प्लांट एकट्याक 2 वर्सां पयलीं कोंबडी फार्म घालपा खातीर एनओसी दिल्ली पंचायतीन. आयज त्यांनी फार्माचें रुपांतर एक तो गार्बेज हाडून तेजे पासून सारें तयार करता आनी जवळ जवळ दिसाक 10 टन गार्बेज हाडटा आनी तेजे पासून सारें तयार करता आनी थंय फळसकट्टा म्हणटा ती लोकवस्ती आसा आनी लोकवस्तीक तो सारकें डिस्टर्ब करता. लोकांचें जिवन आसा तो आतां 1.5 वर्स जालें लोकांक जगपाक कठीण ह्या परिस्थितीक आयला. ते वाठाराच्या फळसकट्ट्याचे मोलेचे लोक आमदारा कडेन परतो परतोन येतात पूण आमदार तो विशय सोडना. आज तो गंभीरतेन सांगता, आपल्याक सगळें खबर आसा, तिडकेन सांगता. आनी आयज विधानसभेक आमचे भाव गेल्ले मिराबागचे, तेंचेर तो FIR करपाक लायता पर्वरी पुलीस स्टेशनार. आनी पर्वरी पुलीस स्टेशनार काल 15 वरां चवकशी केली. जाल्यार 15 वरां कंटिन्यू एकट्या व्हरोन चवकशी केली. म्हणजे जशें कितें विजय सरान म्हटलें तें चवकशी करप 15 वरां केली आनी 15 वरां करून सुद्दां आयज तेंचेर कलम 170 लायला, कलम 155 लायला. FIR नोटीस दिल्या आनी सांगलें फाल्यांच्यान डेली पुलीस स्टेशनार येवपाचें. हांव सरकारा कडेन मागता, मुख्यमंत्र्या कडेन मागता, हें सगळें लक्ष घालून हें जें कितें पळय केलां हें ताबडतोब मध्यस्थी करून
हे कॅन्सल करचें, तांकां त्रास करचे न्ही, त्यांनी गुन्न केलें ना, फक्त तुमचे दोळे उगडायल्या. जो बंधाऱ्याचो मिराबागच्या सायड इफेक्ट कितें आसा, तुमी हे सगळें बंद करून FIR केसी बंद करून येवन मिराबागच्या लोकां कडेन आंदोलन जे करता, कित्या खातीर करता, महिलांवर कित्या खातीर रस्त्यार आयले ते पळोवचेर लक्ष घालचें आनी तो विशय ताबडतोब सोडचो हे सरकारा कडेन मागता. सरकाराक न्हिदलेलो आसा, म्हणजे आमी सदांच म्हणटा न्हिदलेल्या मनशाक उठोवपाक बरो तो उठ्ठलो न्हीद कंप्लीट जातकीर, पूण जो न्हिदेचें सवंग करता ताका उठोवपाक विजय सरदेसाय जाय आनी फुडल्या वाटचालीक गोंयांत विजय सरदेसाय जाय मुख्यमंत्री जावपाक जाय. ही गोंयकारा कडेन हांव कळकळीत विनंती करता. आयचे जे लढ जो आसा विजय सरदेसायचो आनी गोवा फॉरवर्ड पार्टी जे वावुरता, टीम जी वावुरता ते पळोवन खरेंच बरें दिसता, म्हाकाय बरें दिसता. आनी फुडें आमी सदांच आमकां उलो मारा, आमी सदांच तुमचे बरोबर आसतले. या फुडें मिराबागाचे 27 दीस जाले आंदोलन चलतालें आनी काल विधानसभेक ह्या हांणी जे एक स्टेप घेतली मिराबागकारांनी की कशें जाता की जेन्ना कोणूच आयकना, सरकार जेन्ना भैरी उरता तेन्ना अशी काही स्टेप्स घेवचे पडटात आनी ती स्टेप्स हांणी घेतली. आनी हातूंत नविदाद कांय ना. जे काही जाण उलयताले असेंब्लीचेर कितें उलोवपाचें हांव उलयना, कित्याक मागीर रोखडें म्हटलें अपभंग जालो आनी हें जालो, तांकां कितें तरी शिल्ड करपाक जाय. पूण एक गजाल आसा की काही मंत्री उलयले, काही जाणांक म्हणलें की अशें जावप बरोबर न्ही. हें हाजे पयलींय जाल्लें आहा. हाजे पयलीं मार्च स्टँडर्डा वेळार पत्रक उडयल्ली आहात आनीक कोंकणी एज्युकेशनाकय उडयल्ली आसा. आनी आतांय मिराबागकारांनी केला तें बरोबर केलां, कित्याक तातूंत चूक कांय ना. जेन्ना भैरी जेन्ना उरतात तेन्ना भगत सिंगान सांगलां की भैऱ्याक जर हें उरपा जाय तर बॉम्ब स्फोट जावपा जाय म्हणून. सो हांगा बॉम्ब स्फोटाचो प्रश्न आशिल्लो. काही जाण बोलाले टेररिस्ट, तांच्याच एक वेळाच्या कार्यकर्त्यांक हे टेररिस्ट म्हणटात आनी भितर डोवपाचें पळयतात. दुसरो प्रश्न असो आशिल्लो की ज्यो काही घटना घडल्यो, कोण अटक करात आनी कितें करात अशें म्हणून जे काही जे ताव उलयले, सभापतीच्या एक्च्युली सभापतीच्या कार्यक्षेत्रांत येता. आनी अशें केन्नाय जालें ना. हाजे पयलीं जेन्ना जाला, हाजे पयलीं जेन्ना हें उडयलां तेन्ना सभापतीन आपल्याचे अधिकार पुलिशे कडेन दिले नाशिल्ले. सभापतीन आपूण तेन्ना फ्रॉयलान मातशे सभापती आशिल्लो, तेन्ना बाकीच्या वेळारय सभापती आशिल्ले, त्या सभापतीन स्वता निर्णय घेतिल्लो. आनी एक गजाल अशी आशिल्ली की सभापतीक फुल्ल रायट आशिल्ले निर्णय घेवपाक आनी सभापतीन हें करप. पूण पयलीं टायम अशें गोंयाक एक पॉयंट घातलो की सभापतीन आपल्याक हांकां पुलिशेच्या हातांत दिले. ते सामकें बरोबर नाशिल्लें की पुलिशेक हातांत दिवप, कित्याक ते कोण क्रिमिनल्स न्ही किंवा हे न्ही, ते एक आपल्याल्या जेन्युइन मागणीसाठी आयिल्ले. दुसरें हांव हांचें मुद्दम अभिनंदन करता, कित्याक हें सेटींग केल्लें ह्यांनी आंदोलनांनी जायत जाणांनी तुम्ही पळयलें उरता की सेटींग करप ना, पुलिशेक सांगप आपल्याक कांय करनाका, हें करनाका. हें गव्हर्मेंटा कडेन सेटींग करनासतना स्वताच्यो भावना दुखोवल्यो म्हण स्वयंस्फूर्तीन केल्लें आंदोलन. नाल्यार आमी भितर येता, शो करता, आमकां कांय करनाका अशें न्ही, आमकां त्या देखून एक दीस रावची पडली. सो फाटलें काही आंदोलन जर पळयत आनी हें जर पळयत तर लक्षांत येतलें की हें सेटींग न्ही. सो हांव तांचें परत अभिनंदन करता आनी आमच्या अध्यक्षाक सांगता की तांचे हार घाल.